भाई कितें प्रॉब्लेम कितें जाला हांगा? अरे सकाळ फुडें हें कितें आता, हें कितें चल्लां, कसले कॉन्ट्रॅक्टर आनी हे आमदार हें कितें आतां कांय कळना. आमचे इस्कॉला सकाळ फुडें आतां भुरग्यांक घेवन येता आसतना आमचे कितले त्रास जाता रे. हांगा म्हागे भुरग्यां हाका ब्लॉकाक उरलो आनी हांव म्हाका भुरग्यांक लेट जालो इस्कॉला पावोवपाक. हें कितें जालां, हे गाडी हांगा रुमलयली जाल्यार आमी उरपा मरे हांगा भुरग्यांक घेवन. हें कितें जालां, हे कॉन्ट्रॅक्टर कितें हें आतां काम कितें? कॉन्ट्रॅक्टर बेजबाबदारपण काम ही. हय बेजबाबदार काम न्हय रे. हें कितें आतां, हे कामाक कोण ना पळय आतां. कितें करपाचें? आमी फळां पडोन मरपा हांगा. ते माती घालून लेवल करना मरे आतां. कोणगोल पळय मरे कसली पडल्या ती. ब्लॉक जाल्यार आयज हांव सामको उरलो इस्कॉला भुरग्यां ब्लॉक जावन. नमस्कार, आमी कुडचड मतदारसंघाक भितर आसा. आमी पळयतात की जो रोड जो आसा, मेन रोड आसा सांगे किंवा जो केपी वचपाचो किंवा सावड्डे वचपाचो, ह्या रस्त्याची जर परिस्थिती जर पळयत जाल्यार रस्त्यार खोणकुलाक रस्ते आनीक हे खोणकुलाक खंय तरी चुकोन टू व्हिलरां काडची पडटा. पूण फोर व्हिलर रस्ते कितें करतले? ह्या खड्ड्या आतां तुमी पळयतात कलवट, नवी कलवट दोन बांदल्या. ते दोनूय कलवटां जे काकोड्या दोनूय कलवटा कडेन डेंजर पोजिशन आसा. आतां पेरंट्स जे उलयता, भुरगीं जे इस्कॉलाची आसा तांकां सकाळ फुडें जेन्ना पावोवपाक वयता तेन्ना हांगा ब्लॉक पडटा, गाडयो उरता रुमतात आनीक जे भुरग्यांक पावोवपाक वयता पेशंट हे आमचे पेरंट्स जे आसा तेवूय बाबडे खंय तरी हांगा ताटकळत उरता आनी इस्कॉलाचो टायम बीन चुकता. आनी अशे परिस्थितीक भुरग्यांले त्रास हे. आनीक हांगा गाडयांचे हांगा सगळे सस्पेन्शन आसले, ज्यो बसीच्यो पट्टी आसा त्यो मोडोन गेल्ले आसा. पूण कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा त्या कॉन्ट्रॅक्टर बेजबाबदारपणा आनी ताका पडोन गेलना. आतां कितले दीस जाले, म्हयनो जावपाक येयलो. हीच परिस्थिती ह्या काकोड रस्त्यार भितर आसा. पूण हांगा जे व्हडले फोंड पडले आसा, ह्या फोंडाक कॉन्ट्रॅक्टराक घालपाचो काय कितें खबर ना. लोकय संतापले आसा, लोकय बेजारले आसा. पूण उलोवन कांय फायदो ना, कारण कॉन्ट्रॅक्टाक पडोन गेलना हे पॅचअप करपाक. आनी अशी परिस्थिती जर उरली जाल्यार हांगा मोठे एक्सिडंट, बारीक एक्सिडंट जातात पूण मोठे एक्सिडंट जावन कोणालो जीव वचपाक शकता. हांगा सायडीन जर तुमी पळयत जाल्यार हे कलवट बांदता आनी हे डेंजर हे हांगा जे बॅरिकेड्स आसा ते लावन दवरला. सायडीक खडी आसा ती घातली आसा. हांगा तेंचे जे मिक्सर आसा तो आसा. आनी चुकोन जर ह्या लायनींतल्यान जर कोणूय रातचे येयलो, एक ट्युरिस्ट आसलो किंवा अनवळखी मनीस येयलो जाल्यार सरळ ह्या फोंडाक वचून पडपाचें आनी मरपाचें. ही परिस्थिती सद्या हांगा दिसून येता. तुमी फाटल्यान पळयतात कशे पद्दतीन जे सळयो ज्यो आसा लोखणाच्यो कशे पद्दतीन उबी जाल्ली आसा. आनी हीच जर परिस्थिती उरली जाल्यार येदा कदाचित हांगा मृत्यूचो सापळो आनी मृत्यूचा कुवा जो आसा तो तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटलो. लोक अक्षरशः बेजारले आसा डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत. हो सगळो हॅरेसमेंट आसा अशेंय म्हणटा. हे सगळे जबाबदारी आसा ही कॉन्ट्रॅक्टराली. कारण आमदार जो आसा तो आमदार जे डेव्हलपमेंटाची कामां हाडटा डेव्हलपमेंट करपाचो आनीक ती करप कोणी, पूर्ण करप कोणी, हें जर आसत जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टराचें काम आसा. पूण कॉन्ट्रॅक्टरालो सुपरवायझर आसना, PWD रोड्साचो हांगा कोण सुपरवायझर आसना. आनी अशी पद्दतीन बेजबाबदार कामां जी आसा ती कुडचड मतदारसंघाच्या ह्या मेन रस्त्याचेर तुमकां पळोवपाक मेळटा. आनी लोक सांगता जाता तितले बेगीन हांगा कितें तरी हे हांगा कारवाय जावपाक जाय, हांगा पॅच वर्क जावपाक जाय आनी लोकांक ही सुस्कारो मेळपाक जाय. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचड.